भाऊ मोगाच्यानो आता आम्ही वस्तेचे रेतेऱ्यो आरंभ केल्यात. येवच्या मार्च महिन्यांत आणि एप्रिल म्हयन्यांत आनी तशेंच मे म्हयन्यांत हांगासर वस्ते रेतेऱ्यो आसतल्यो. मार्चाच्या पयल्या हप्त्यान 6 तारखेतावन 10 तारखे पर्यंत आनी तशेंच 20 तारखेतावन 26 तारखे पर्यंत कोंकणी रेतेर हांगासर आसतली. तशेंच एप्रिलांत 3 तारखेतावन 7 तारखे पर्यंत पयल्या हप्त्यांत आनी 10 तारखेतावन 13 तारखे पर्यंत विशेष तरान 5 शावांची रेतेर हांगासर आसतली. आनी 11च्या हप्त्यान 20 आनी 4 तारखेतावन 20 आनी 8 तारखे पर्यंत येसू स्पर्शा टिमातावन ब्रदर टी.के. जॉर्ज आनी सांगात्यातावन हांगासर कन्नड रेतेर हांगासर आसतली. मे म्हयन्यांत पयल्या हप्त्यांत आनी तिसऱ्या हप्त्यांत 1 तारखेतावन 5 तारखे पर्यंत आनी 15 तारखेतावन 19 तारखे पर्यंत कोंकणी रेतेऱ्यो आसतल्यो. आनी 22 तारखेतावन 20 आनी 6 तारखे पर्यंत 22 to 26 देर वील बी इंग्लीश रिट्रीट. मोगाच्यानो हाचो फायदो जोडा आनी मोगाच्यानो चड आनी चड देवाच्या उतरांतय आनी आध्यात्मीक जिवितांत वाडवड समृद्धी आनी ग्रेसकाय सर्गींची आशिर्वादां जोडून घेया. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुमकां समेस्तांक देवाच्या कृपेचो दीस हांव मागतां. बोपोई सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया. गावन गीत आमच्या कंताराच्या बुकांत वो 6 ऑन पेज नंबर 190 पान नंबर 190 कंतार नंबर वो 6. देवा बापा स्तुती महिमा, जेजू सोमयाक स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्याक स्तुती महिमा. देवा बापाक स्तुती महिमा, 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 देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा. जेजू सोमयाक स्तुती महिमा, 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 जेजू सोमया, जेजू सोमया, जेजू सोमया, जेजू सोमया, जेजू सोमया, जेजू सोमया, जेजू सोमया स्तुती महिमा, जेजू सोमया स्तुती महिमा, जेजू सोमया स्तुती महिमा,
सोमिया स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा. पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. पवित्रात्म्याक स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या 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 पवित्रात्म्या. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. पवित्रात्म्या स्तुती महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. हात वर कर, हालेलुया गाया. हालेलुया आनपुरव्या सांगता मेळा, मोरया सांगता मेळा, सांता भक्त सांगता मेळा. सर्गीच सगळं दळबारस हांगासर हजर झाला. शांती सेम त्रिंदादीक मान करू, नमन करा, प्रणाम करा, परिपात करा, नमस्कार करा. तुमकांच तुम्ही समर्पण दिया. दैविक सकत अनुभव करा, दैविक कृपा अनुभव करा, दैविक गुण करची सकत तुमका गुण करचो अनुभव करा, तुमका सुटका देऊचो अनुभव करा. तुमचे ते असले हरी एक वाईटाचे खोटेपणाचे सत्य सगळे तुमका सोडवेतलो. अशुद्ध आत्म्यानो, चोर खोटेपणाच्या देवसरानो, पाताळाच्या सत्यानो, दुष्ट सत्यानो सोडवस. देवाच्या भुरग्यांतून भायर सरा. येशूच्या कुसाच्या पायांतला फसवून खबर जावं असा. समी जेसूच्या नावी हा हुकूम घालता. हरी एक वाईटाची खोटेपणाची दुष्ट सकत भायर सर वसंती जेसूच्या कुसाच्या पायांतळा थैसर गुलाम जावं. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या नियाळाक आमी पवित्र पुस्तक उक्त करया. कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र आनी थंयसर 15वो अवस्वर 50 वळीर तावन 50 वळ पर्यंत. St. Paul's first letter to the Corinthians, chapter 15, verses 54 to 58. आणि हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण अविनाशीपण आणि हे मरणवंत कुडीन आणि हे मरणवंत कुडीन अमरपण नसलेल्या वेळार अमरपण नसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी पवित्र पुस्तकाची ही संगणी घडोवन येतेली. जैतान मरणाक गिळण सोडलें. जैतान मरणाक गिळून सोडले. ये मरणा ये मरणा खंय आसा तुजें जैत. खंय आसा तुझे जैत. ये मरणा ये मरणा खंय आसा तुजी कूस. खंय आसा तुझी कूस. पातकस मरणाची कूस. पाताकस मरणाची कूस. नियमशास्त्रच पातकाचें बळ. नियमशास्त्र पथकाचे बळ. आणि आमच्या समिया जेजू ख्रिस्त मारिफात आणि आमच्या समय जेजू ख्रिस्त मारिफात आमकां जैत दितल्या देवाक आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गा आणि स्तुती. जावं अर्गा आणि स्तुती. देखून भावा भयणीनो, देखून भावा बहिणीनो, थीर रावा, थीर रावा, थंडळ नाकात, दंडळ नाका, सोर काळी सौर काळी सोम्याच्या कामाक समयाच्या कामाक लोबदोन रावा. लब्धन रावा. सोम्या थंय रावन सम्यात रावन तुम्ही काढता ती वावट तुम्ही काढता ती वावंट केदीच व्यर्थ जावची ना म्हणून केदीच व्यर्थ जावची ना म्हणून जाणा जाया. जाणा जाया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. होसाना. Hallelujah. बो मगाचनो आमचे थंय पातक काम करन आसा. पातकाचें फळ मरण जावन आसा.
आमी ह्या पातकांतावन पातकाच्या सवयांतावन पातकाच्या वडण्यातावन वंदवण्यातावन आनी त्या ताळण्यांतावन अलग रावचे जाल्यार आमकां जेजूच्याच आमोलीक रक्ताची गरज आसा. सोमयाक लबधन रावुल्ल्या वेळार सोमया थंय आमी थंय रावुल्ल्या वेळार ताचें आमोलीक रगत आमकां धुवन नितळ करता. देखून आतां जेजूच्या आमोलीक रक्ताक आमी उलो मारया. रक्तके जया कन्नडांत आसा हें गीत. जेजूच्या आमोलीक रक्ताक आमी जैत मागया. खरेपणी आमी आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक झुजांत जैत जोडतल्या. रक्त के जया ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ. रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ. रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय. ಪಾಪವ ತೊಳೆಯುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಪಾಪವ ತೊಳೆಯುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಶಾಪವ ನೀಗುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಶಾಪವ ನೀಗುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ. ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ रक्तಕ್ಕೆ जय. जेजूच्या रक्ताक आसा बोळ आनी सकत सुटका दिवंक, बरी भलायकी दिवंक, कृपा दिवंक, आध्यात्मिक वाडावळ दिवंक. उलो मारा जेजूच्या आमोलीक रक्ता. ವೈರಾಗ್ಯ ನೀಗುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ವೈರಾಗ್ಯ ನೀಗುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಸಂಶಯ ನೀಗುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಸಂಶಯ ನೀಗುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಪ್ರೇಮವ ತುಂಬುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಪ್ರೇಮವ ತುಂಬುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ. रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, रक्तಕ್ಕೆ जय, ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ. जेजूच्या खुर्सामुळे आम्ही उभे राहूया. ताज्या खुर्साईला गुढीतावन देवलेले हर एक रगत आम्ही आपणाचेर घेऊया. ಸೈತಾನನ ಬಂಧಿಸುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಸೈತಾನ ಬಂಧಿಸುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಅಧಿಕಾರ ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಅಧಿಕಾರ ನೀಡುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ, ಆಶ್ಚರ್ಯ ನಡೆಸುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ,
ಆಶ್ಚರ್ಯ ನಡೆಸುವ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ನನಗಾಗಿ ಬೆಲೆ ಕೊಟ್ಟ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ನನಗಾಗಿ ಬೆಲೆ ಕೊಟ್ಟ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ಕಲ್ವಾರಿ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ಕರುಣೆಯ ಕರ್ತನ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ಜಯ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಜಯವಾಗಲಿ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನ ತೊಳೆದು ಶುದ್ಧೀಕರಿಸು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ಪಾವನಗೊಳಿಸು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ಗುಣ ಮಾಡು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ನಿತ್ಯ ಜೀವವನ್ನು ಒದಗಿಸು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಲ್ಲೇ ನನ್ನನ್ನು ನಡೆಸು ಪ್ರಭು ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಪಾಪದ ಬೆಲೆಯನ್ನು ನೀವು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ समय आज यीशु मुझे बात करके मोल तुम्हें कुरसार दिलाए मुझे खातिर कुरसार में लोई अखरे सो ते मोती रगत वरई ले त्या रक्त ती मका शुद्ध कर नितळ कर मुझे बात करके मका जैत लाबई पीडा गुण कर देवसरान धावणे ससनी जीवित लाबई हालेलुया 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 वो मग अचानो कोरिंदकरांवरील पत्रांत 15व्या वसरांत थंयसर 50 आणि 5 वळीर साम पावल म्हणटा मरणा खंय आसा तुजी खूस खंय आसा तुजें जैत मरणा खंय आसा तुजी खूस खूस म्हणटा आसतना म्हाका न्हू आमकां उगडास येता तालवारीचो तालवारीक 2 कुशी आसतात आनी तातूंत धार आसता तालवारीक पयलींच्या काळार सड बी येताले ह्या दिसांनी तालवार सड पळयना पण थंय हांगासर खुनी जाल्ल्या वेळार या कोणाक लगाड काडिल्ल्या वेळार आमी पळयता होड सयत तालवार 2 कुशीन धार आसता तातूंत कोणाची गोमटीस कातरतात या कुडीक होड घाय करतात आमी आज चड आनी चड आयकता पळयता आनी भियेता त्या बंदुकेक गन म्हणटा मशीन गन तातूंत गुळे भायर सरतात आनी तक्षण आमी मरण पावता तालवारीच्या त्या कुशींत पयलींच्या काळार दुस्मानांक या आमकां आड आयिल्ल्यांक आमकां दुख आयिल्ल्यांक लगाड काडटले नाश करतले तांकां घाय करतले मरण आमकां घाय करूंक शकता मरण आमकां ससनीक ख्यास्तीक होवन पावोवंक शकता मरण आमकां सर्गांत थावन मेकळें करूंक शकता मरण आमकां देवांत थावन मेकळें करूंक शकता मरण आमकां ससनीक जिवीत सुखाचें करूंक शकता आनी हे मरण आमच्या जिवितांत आसा पातखा मुखांत्र देखून पातक जावन आसा आमच्या जिवितांत एक वर्तो दुस्मान आमच्या जिवितांत एक व्हड अडकळ एक व्हड शिराप एक व्हड संकश्ट आमच्या जिवितांत आनी ह्या पातकाचेर आनी ह्या मरणाचेर हांवें तुवें जैत व्हरी जई कशें आमी जैत व्हरचें ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना थंयसर एक निरंतरी झूज चलता आनी साम पावल ताच्या पत्रांनी आमकां चड आनी चड स्पश्ट करता ह्या संवसारांत एक झूज आमी झुजोंक आसा सांत तिमोथीक तो स्पश्ट तरान सांगता तिमोथी तुजें झूज तूं बऱ्या तरान झुजू म्हजें झूज हांव बऱ्या तरान झुजलां म्हजी धांव हांव बऱ्या तरान धांवलां पळय मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आमी एक झूज झुजोंक आसा ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमच्या कुडींत आमी जियेता आनी ह्या कुडींत वडण्यो आसात वंदोवण्यो आसात ताळण्यो आसात देखून फाल्यां तावन आमी सिंजीचो बुधवार थंय करेजमाचे दीस प्राच्यचो असो काळ आमी आरंभ करता आनी त्या दिसांनी आमी 5 संगती भोव अपुरभेन आनी भक्तीपणान करता उपवास प्राचीत मागणें बऱ्यो करण्यो आनी बरें वाचप आनी ह्यो 5 संगती करता आसतना मोगाचें न्हू आमच्या रक्ता मासाच्या कुडींत थावन एका तराचें विरोधपण येता आनी ह्या विरोधपणाचेर आमी झुजोंक आसा
देखून आमचें झुजू आमचें जिवीत एक झुजू. देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट गोईंग ऑन विदीन अस. ल्हान आसतना हांव सेमिनरीक भरती जालो. हांव सेमिनरीक भरती जावंक म्हाका आशा आसली जाल्यार सेमिनरी गेल्या उपरांती हांव सेमिनरिस्ट न्हय म्हणल्यार बरी जिवंक ह्या काताराची वडणी वंदवणी ताळणी म्हजे थंय आसली. थंय कॉलेजी वता आसतना हेरां भुरग्यांनी तांकां जाय जाल्ल्या बरी उलयता आसतना जाय जाल्ल्या बरी करता आसतना हांवें तांचे सांगतात तांचे बरींच वर्तन करचें आसलें. मदें मदें थोड्यांनी म्हाका उडास केल्लो जावन आसता, तूं एक सेमिनरिस्ट, तूं आमचे तावन पयस राव. म्हाका जेन्ना सवकास हांव ह्या झुजान जैते वन जालो गे, हांव एक सेमिनरिस्ट, हांव एक सकडां भुरग्यां बरी न्हय. आनी उपरांत म्हाका वोर्ड मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका जेन्ना हांव याजाक जालो तरी एका याजाका बरी जियोंक म्हाका जेन्ना म्हाका जायते वर्सां कस जाल्यान आतां हांव 25 वर्सां याजक तरी आनी की हांवें म्हज्या जिवितांत हांवें झुजोंक आसा. हांव हेरां बरी न्ही, हांव एक याजक, हांवें याजका बरी जियोंक आसा. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हाका जेन्ना आमकां म्हणटा आमी सर पातकी म्हणल्यार आमी उडास दवरीचय, पूण आमी सादारण पातकी न्ही, सर पातक्यां बरी आमी न्ही, आमी देवान बक्षिल्ले पातकी, आमकां देवान बक्षिलां. म्हणून दसर म्हाका जेन्ना पवित्र पुस्तकांनी विशय जावन सांब पावल आनी आपोस्तल आमकां म्हणटात तुमी सर सांत भक्त, तुमी भाग्यवंत, सांतानो म्हण आपयता आमकां पवित्र पुस्तक. म्हणजे आमी येदोळसो सांत जाल्या म्हणून न्ही, सांत जावंक भाग्यवंत जावंक आमकां आपोवणें मेळ्ळां मात न्ही, आमकां अभिशेक मेळ्ळा, आमची विंसवण जाल्या, आमकां मागलां. देखून सदां न्हीत आमी वावरूंक आसा जे आपोवण्याक आमकां देवान आपयलां ते आपोवण्याक सरी जाल्लें जिवीत जियोंक. देखून आमच्या जिवितांत आमी झूज मांडूंक आसा आमच्या कुडीचेर. आनी सांब पावल आमकां म्हणटा आमची कूड विनाशी, इट इज पेरिशेबल, मरणाधीन ती, मरणवंत. पूण ह्या विनाशी कुडीन अविनाशीपण जोडूंक आसा आनी ह्या मरणाधीन मरणावंत कुडीन अमरपण न्हेसोंक आसा. कशें तें साध्य? आमकां तें सांग, आमकां तें करूंक साध्य? आमकां कश्ट, आमकां भोव असाध्य म्हणून आमकां बगता. त्या वेळार सांब पावलूस आमकां म्हणटा फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4थ्या वसरान 13 बडीर, म्हाका बोल दितले आसा मी जेजू क्रिस्त थंय सर संगती हांव करूंक शकता. आनी सांब पावल म्हणटा सोमयाक लबदोन रावा, चिडकोन रावा, सोमया थंय रावोन तुमच्या जिविताची हर एक संगती करा. दीस वेता वेताना ज्या आपोवण्याक आमकां देवान आपयलां सांज जावंक भाग्यवंत जावंक, वय देवान आमकां एक तबेर्नाकल केलां देवाच्या हजरपणाचें. तूं जावन आसाय पवित्र आत्म्याचें मंदीर. होय, पूण आमची कुडी आमी पातकां अधीन करता आसतना परतून परतून आमच्या कुडीच्या त्या विश्वांचेर आमी झूज मांडूंक आसा. तांच्या वंदवण्याचेर वडण्याचेर ताळण्याचेर आमी खरेपणी पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक आसा. तेन्ना सर्वेस्पोर देव सोमया जेजू क्रिस्त थंय सर्गाराच्या सर ग्रेस्त कायतावन आमच्या सर गरजांनी पावतलो. तर मोगाच्या पय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया, आमच्या आपोवणे आमी उडास करया. आमकां आपोवणें मेळ्ळां एक सांत जावंक, एक भाग्यवंत जावंक, एक पवित्र व्यक्ती जावंक, देवाक मानवालो जावंक, पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक, सांतीसीम त्रिंदादीचें तबेर्नाकल जावंक. हे आपोवणें आमी स्विकार कर. हे आपोवणें आमकां उगडापे जाता आसतना देवूच आमकां गूण करता. आमच्या कुडींत असची हर एक पिडा शिडा तो पयस करता माथ्या थान पांयां पर्यंत. आमकां आसच्या त्या देंवसाराच्या सैतानाच्या बंदड्यांतले तोच आमकां निवारता, सुटका लाभयता, तोच आमकां उजवाडाच्या वाटेन आमकां चलयता. त्या दाळ आमी सांगूंक शकता मरणा खंय आसा तुजी खूस, पातखा खंय आसा तुजी खूस, सोमया जेजू क्रिस्ताच्या सोडवणे थंय आमकां परिपूर्ण आनी संपूर्ण जैत आसा. तोच मनशा कुडाचो रक्षक जेजू म्हाका तुका आपयत आसा. आमच्या काळजाच्या बागलार रावून तो बडोवन आमचे थंय एक जावंक तो आशेता. ताज्या उल्याक आमी पाळो दिवया. गव्या कंदार नंबर L21 ऑन पेज नंबर 167 167 167 L21 20 मनुष्या कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयत आसा.
आपै तसा मनुष्या कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय तसा तुका आपय तसा बगलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्याक सगळीं सुखाक बगलार रावला राखोन तुका स्वागत दिवच्या सर्गी सुखा दैवीक तासो मधुर ताळो आपले तो आपै तसा दैविक तासो मधुर ताळो तुका तो आपय तसा मनुष्या कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय तसा तुका आपय तसा मनुष्या कुळासो रक्षक जेजू तुका आपय तसा तुका आपय तसा पळय मोगाच्या नोसमी जेजू म्हाका तुका आपयता आशिर्वाद दिवंक बेसांव दिवंक बरी भलायकी दिवंक सुटका सोडवण दिवंक जे कितें आमकां गरजेचें सगळें दिवंक तर आमचे सर गरजो समिया जेजू समोर आमी भक्तीपणान दवरया आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे सांगाता संतोष पावया राफायल नोरोना वासय हॅपी बर्थडे टू यू देवाची मिसनार आशिर्वादान तुजे जिवितांत आमी मागता तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां वेजमितां महत्कार्यां आनी बरेपण अनुभव केल्लीं शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोरू सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस हेच्या मानाक मेल्विन मेंडोन्सा पेर्मुदे लुसी मेंडोन्सा मुडबेल्डे अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा बरी भलायकी लाभल्या पासत लीना बरेटो दुबय ह्या सर्व सांगत आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू गाणी होगलाप तुका विविध त्या पासत मागया ह्या दिसांनी जायते जाणां बोरवेल कोंडून आसात ते बोरवेलांत बरें उदक मेळच्या खातीर आयवन ब्रह्मावर तशेंच फ्रँक डिसोजा आनी कुटुंब चेंबूर इस्ट हांच्या त्या पासत बरी भलायकी आनी सुरक्षीत बाळंतेर जावच्या पासत बिन्सी डिसोजा अंधेरी भुरग्यांचे देणे जावच्या पासत जायत्या काजारी जोड्यांनी आमच्या लागीं त्या सांगल्यात तशेंच काजाराक सैरीक जावच्या खातीर काजाराचें कार्य जें कितें तें आसात तीं सगळीं बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी तांचें घर नांवार जावच्या खातीर घराचे जाग्याचे धाकले समाज जावच्या खातीर आनी जायते जाणां पिडेस्तां आसात कॅन्सर पिडेस्तां आर्थरायटीस पिडेस्तां आर मारून हाताच्या पांयाचें बोळ चुकलां नव्यान तांकां बोळ मेळच्या खातीर मानसीक पिडेस्तां आवय बापायनी भुरग्यां मदें मनस्ताप आसा तो इत्यार जावच्या खातीर जाग्याचे समस्ये सगळे इत्यार जावच्या खातीर सर त्या पासत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां सरलेल्या सर मालगाड्यां पासत आमी मागया पुलकतून त्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन फादर हेनरी डिसोजा मुंबय 4th डेथ एनिवर्सरी देवादीन बेनेडिक्ट पास्कल रेबेल्लो अंधेरी ईस्ट मुंबई देवादीन इंत्रू रस्किन्ना कंकनाडी 14th डेथ एनिवर्सरी देवादीन रॉबर्ट आनी सेलेस्टीन डिसोजा चेंबूर ईस्ट देवादीन बेनेडिक्ट आनी फ्रांसीस डिसोजा गेल्या कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करतात इव्हलिन पीटर डिसोजा पेर्मुदे सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा म्हयन्याचो मरणाचो उडास देवादीन टेक्ला मेटिल्डा आयवी डिसोजा सारीपाळ्ळा मँगलोरू देवादीन स्टेबर्ट पिंटो पळनीर मँगलोरू देवादीन ॲलिस आनी फिलिप तावरो पुत्तूरू देवादीन अँटनी आनी रॉझलिन गोन्साल्वीस कारवार देवादीन ॲलिस तावरो म्हयन्याचो मरणाचो उडास पार्लाडका पुत्तूरू 8व्या म्हयन्याचो मरणाचो उगडास देवादीन हेलेन लेविस
तोंचे कल्याणपूर सर सरलेल्या फसत माग्या शासनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस बॉर्तनाचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दीत आमेन. आतां आमी दिबी घालया आनी बोपोय सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी जोडया. मनशा कुळासो रक्षक जेसू तुका आपय तसा तुका आपय तसा मनशा कुळासो रक्षक जेसू तुका आपय तसा तुका आपय तसा. भोव मोगाच्यानो आतां आमी वस्तेच्यो रेतेऱ्यो आरंभ केल्यात. येवच्या मार्च म्हयन्यांत आनी एप्रील म्हयन्यांत आनी तशेंच मे म्हयन्यांत हांगासर वस्ते रेतेऱ्यो आसतल्यो. मार्चाच्या पयल्या हप्त्यान 6 तारखेतावन 10 तारखे पर्यंत आनी तशेंच 20 तारखेतावन 26 तारखे पर्यंत कोंकणी रेतेर हांगासर आसतली. तशेंच एप्रिलांत 3 तारखेतावन 7 तारखे पर्यंत पयल्या हप्त्यांत आनी 10 तारखेतावन 13 तारखे पर्यंत विशेष तरान 5 शावांची रेतेर हांगासर आसतली. आनी 11च्या हप्त्यान 20 आनी 4 तारखेतावन 20 आनी 8 तारखे पर्यंत येसू स्पर्शा टिमातावन ब्रदर टी.के. जॉर्ज आनी सांगात्या तावन हांगासर कन्नड रेतीर हांगासर आसतली. मे म्हयन्यांत पयल्या हप्त्यांत आनी तिसऱ्या हप्त्यांत 1 तारखेतावन 5 तारखे पर्यंत आनी 15 तारखेतावन 19 तारखे पर्यंत कोंकणी रेतीऱ्यो आसतल्यो. आनी 22 तारखेतावन 20 आनी 6 तारखे पर्यंत 22 to 26 देर वील बी इंग्लीश रिट्रीट. मोगाच्यानो हाचो फायदो जोडा आनी मोगाच्यानो चड आनी चड देवाच्या उतरांतय आनी आध्यात्मीक जिवितांत वाडवड समृद्धी आनी ग्रेस्तकाय सर्गींची आशिर्वादां जोडून घेया. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें. प्रवेश गीत ये 12 पानसंको 23 भक्तीन उर्बेन. भक्तीन उर्बेन तुका नावाडतां सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या विचित देण्यान सोम्या कितें पाटी आमी दी. मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पसलाय राखलाय सेवेन तुज्या काळजान मनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेजूच्या. भक्ती उर्बेन तुका नावाडता सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या विचित देण्यान सोम्या कितें पाटी आमी दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. भोव मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक कृपेचो बरो वर्तो दीस हांव मागतां. फाल्यां तावन आमी करिस्माचे दीस आराम करता. प्राचीचो सकाळ त्या दिसांनी उपवास प्राचीत मागणें बरें करण्यो आनी बरें वाचप आमी करता आसतना आमकां भोगोंक बरो थोडे संगती आमी त्याग करून आसा. थोडे संगती आमच्या जिवितांत आमी
अनुभव करिनासतना कुशालाय अनुभव करनासतना दोनोवणी अनुभव करना हांव पूण मोगाचें न्हू आयची वाचपां आयच्या मिसाचो संदेश आमकां स्पश्ट करतात आमकां वर्ती महिमा राखून आसा आमी करच्या उपवास आनी प्राचिताच्या आनी दोनोवणीच्या करण्याक वर्त प्रतिफळ वर्त इनाम आमकां राखून आसा देखून आमी आमच्या जिवितांत करेजमाचे दीस प्राचीचो सकाळ भोव अपुर्बेन व्हडा भरवशान आनी व्हडा अत्रेगान आनी व्हडा उमेदीन आमी जियोंक आमी फुडें सरा जाय तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत तिस कृपा आमी जोडून घेवया फाल्यां सिंधीच्या बुधवारा तावन आरंभ जावचो प्राचीचो सकाळ असले एका भरवशान आमी जियोंक देव आमकां कृपा दिवन दी आमची पातकां आनी आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया समया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय आमची पातकां आमी वळखून घेता आमची पातकां तूं बोगोस आनी आमकां नव्या जिविताची कृपा दी समया काकूत कर सुम्या काकोतकर समया जेजू तुवें खुर्सार आमच्या पातकांचें मोल तुवें दिलां तुजें रगत तुवें भरयलें अक्रेसो तें रगत तुजो जीवस आमच्या खातीर त्या खुर्सार दिलाय तुज्या आमलीक रगतान आमकां तूं नितळ कर आनी तुज्या आमलीक रगतान बऱ्या जिणेची कृपा आमकां फावो कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकोतकर समया जेजू आमच्या खातीर त्या फोंडांत तूं न्हिदलोय आनी आमच्या पातकांत आमी मरोंक तूं आमकां कृपा दिताय आनी तुज्या पुनर्जिवंतपणांत वांटेली जावंक आमकां तूं आपोवणें दिताय वय तुजे थंय आमकां पुनर्जिवंतपण आसा सर्गींचें जिवीत आसा आनी बापाच्या उजव्या कुशीक बसोन तूं निरंतरी आमचे पासत विनंती करताय समया काकूत कर सुम्या काकोतकर सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थोया देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुज्या मांडावळे प्रमाणे चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुज्या पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळो हो संतोष बगूंक आमकां निर्मी आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना आमेन. सांत पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप भोवमोगाच्यानो तुमकां मेळोंक आसलेले करपे विशयांत सांगून दिल्ले प्रवाद्यांनी ह्या मुक्ती देण्या विशयांत सत्रायेन विचारान सुद्दां केली क्रिस्ताच्या कश्ट विशयांत आनी त्या कश्ट नंतर ताका मेळची आसली महिमे विशयांत क्रिस्तांच्या आत्म्यान तांकां दाखोवन दिले हे सगळे खंयच्या वेळार आनी कोणा विशयांत घडतले म्हणलें ताणें सोदून पळयलें तांचे पासत न्ही भगार आमचे पासत तांकां प्रवाद करून सांगचें काम दिलां म्हणून देवान प्रवाद्यांक कळीत केल्लें तांणी सांगलेलो त्यो संगती आतां सर्गीन तावन आयिल्ल्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुमकां सुवात प्रगट केल्ल्यान तुमकां कळीत केल्यो त्यो प्रत्यक्ष जाल्यो पळोवन देवदूत लेगून आत्रेकतात ह्या पासत तुमचे जानवायची कामार बांदून जागी रावा जेजू क्रिस्त प्रत्येक जावचे वेळी तुमकां लागू आसा त्या करपे देण्याचेर तुमचो भरवोसो परिपूर्ण दवरा विधेय भुरगीं तुमी आदी तुमकां नेनारपणाच्या दिसांनी केल्ले बरी तुमच्या वायट ओडण्या प्रकार तुमी चलनाकात बगार तुमकां आपोवन दिल्लो देव जशे भगेवंत तशे तुमी सर तुमची चलींत भगेवंत जाया पवित्र पुस्तक बरोवन आसा हांव भगेवंत देखून तुमी भगेवंत जाय देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक
सर्वेस्परान आपले सोडवण कळीत केल्या सर्वेस्परान आपले सोडवण कळीत केल्या सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया की त्या गताने केल्यात विचित्रा ताच्या उजव्या हातानं आणि पवित्र बावल्यानं जैताने आपणायला श्लोक सर्वेस्परान आपले सोडवण कळीत केल्या सर्वेस्परान आपले सोडवण कळीत केल्या जनांगा हुजीर आपले नीती ताने उघडल्या इस्रायलच्या घराण्यात ते ताका असलेले विश्वासी मोगाचो ताने उगडास काढला श्लोक सर्वेस्परान आपले सोडवण कळीत केल्या पृथ्वीमेर शेकांशीत असले लोकांना आमच्या देवाची सोडवण देखल्या स निवासियानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा उल्हासान गीता गावन ताका हसिया श्लोक सर्वेस्परान आपले सोडवण कळीत केल्या उद्गार हालेलुया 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 हसिल जावन बाप सर्ग आणि संसाराचो त्याने सगळ्यांच्या राज्याचे गोटलांना उघडल्यात हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सामार्गाप्रमाणे समया जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया तितल्यार सिमांव पेद्रून म्हळें आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला ताका जेजून जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार आवय बापायक भाव भयणीक भुरग्यां बाळांक भूंय बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळार 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आव भुरगीं भूंय बाट जोड घेतलो सांगाताच दगधणी ताका सुखाशिना आनी मुखल्या काळांत ताका सासणाचें जिवीतय मेळटलें पूण सबार जण जे पयले आसात ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसात ते पयले जातले देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता भोवमोगाचे न्हू आमी पयशे घालता आसतना आमी लाभ पळयता आमी इन्वेस्ट करता आसतना कितले रिटर्न्स आसा कितलें तातूंत प्रतिफळ आसा ते आमी पयलेंच लेख घालता आमी जर तर फिक्स्ड डेपॉजीट दवरता बँकान पयशे दवरता तर पळयता खंयचें बँक आमकां चड वाड दिता खंयची कोऑपरेटीव सोसायटी या खंयचें फायनान्स वा खंयच्या बिजनेसांत वेपारांत वहिवाटांत गेल्यार चड लाभ जाता या खंयचें बेळें केल्यार माडांचें गी माडयांचें मिरयांचें गी या कॉफी एस्टेट या चाय एस्टेट अशें मोगाचें न्हू आमी बरें करून लेख घालता आनी खंयसर चड बेळें मेळटा चड प्रतिफळ मेळटा चड वाड मेळटा चड लाभ मेळटा चड ग्रेस्काय समृद्धी वाडावळ मेळटा खंयसर बरें भविश्य आसा तसलें शिकप आमी शिकता आनी त्या शिकपा खातीर आमच्या भुरग्यांतय या आमचेच थंय आमी खर्चूंक तयार जाता सर्गींच्या राज्यांतय तशेंच हाच्या पयल्या वचपान सांत पेद्रू आमकां म्हणटा आनी वांजेलांत जेजू आमकां म्हणटा कितें तो म्हणटा सर्गींच्या राजा खातीर तुवें कितें त्याग केलाय ताका 100 वांट्यांनी प्रतिफळ आसतलो सांत पेद्रू आमकां म्हणटा प्रवाद्यांनी जे कितें महिमे विशांत प्रवाद केला तो समया जेजू क्रिस्त थंय पूर्ण जाला आनी ही महिमा हो फायदो हो लाभ तुमी जोडीचे जाल्यार देव जसो पवित्र की तुमी पवित्र जाया आनी पवित्र जावचें म्हळ्यार तितलेंच लाभ ना जशें बेड्यां काडीचें जाल्यार कश्ट आसा वेपार वहिवाटांत पयशे घालीचे जाल्यार तातूंत रिस्क आसा आनी वावंट आसा मिनात आसा तशेंच पवित्र जावच्यांत वावंट आनी मिनात आसा देखून पवित्र सभा आमकां
कुरपेचे दीस प्राचीच अशे काळ खरेंच म्हणजे दीस फाल्यांतान आमकां फोव करता आनी ह्या प्राचिताच्या काळार जायत्यो संगती आमी जाणाव पूण एक विशेश संगत कितें म्हळ्यार जेजू आमकां म्हणटा जर तर तूं तुज्या भावा भयणीचो आवय बापायचो तुज्या मोगाच्या मनशांचो तुज्या आस्ती बदीकाचो देवा बापाच्या सर्गींच्या राजा प्रास चड तूं मोग करताय जाल्यार तो समियाचो पाटलावदार जावंक योग्य न्ही देखून थोडे फावटी तुवें आवय बापायक भाव भयणीक तुज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक द्वेश दिवचें पडटलें म्हणजे तांकां तांच्या व्यक्तित्वांत आमी द्वेश करचो न्ही जर तर तांची मावल्यां देवाच्या राजाची मावल्यां न्हय ते जर तर देवाच्या उपादेशा प्रकार जियेनात स्वार्थ प्रमाणे जियेनात तांच्या सांगाता एक झूज मांडूंक भावार्थाचें झूज तांकां तुवें दुस्मान कणकाणूची न्ही बगार तांकां जोडच्या खातीर तूं कितलो वावंट काडटाय मिनात काडटाय ताका 100 वांट्यांनी तुका प्रतिफळ खंडीत जावन देवाच्या राजांत आसतलो ह्या संवसारांत मात न्ही सासणी जिवितांत आसतलो म्हण जेजू आमकां स्पश्ट करता म्हाका उगडास सो हांव सेमिनारीक भरती जायचें जाल्यार घरचें जिवीत म्हज्या आवय बापाय भाव भयणी सांगात आसलें म्हजें जिवीत सोडून सेमिनारीक येवचें पडलें पूण सेमिनारीक आयिल्ल्यान मोगाचें म्हाका कांय उणें जावंक ना खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोवंक मात न्ही बऱ्यांतलें बरें सवलतीचें जिवीत बऱ्यांतलें बरें शिकप बऱ्यांतलें बरें तब्येती बऱ्यांतलें बरें देवाचें उतर बुजावण उजवाड संतोश आनंद देवान फाव केला मात न्ही हेच वेळी म्हणलें हे कुटुंब पाद्रापांचें यासाकांचें धार्मिकाचें कुटुंब म्हाका फाव केलां ह्या कुटुंबांत देवान म्हजो मोग जतन संरक्षण सगळें म्हाका दिलां पळय देवाच्या रासान ती मोगाचें न्हू वर्ती दादोसकाय वर्तो संतोश वर्ती बेसांवां आशिर्वादां आसात तर मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत जें कितें आमी त्याग करीत जायी मावल्यान नातलें तसलें जिवीत रागाचें द्वेशाचें हग्याचें ह्या संवसारी वंदवण्याचें जिवीत आमी त्याग करीत जायी आनी तें त्याग करूंक देवाचीच कृपा आमी मागून घेवया आमेन. भेटवण्याचे गीत D10 पेज नंबर 42. गे सुमिया मोगान तुंगे आमी दिवची काणीक तुंगे आशीर्वाद गंध येन तुंगे तिचे सवे आमकांच तुंगे मोगाळ बापा सगींच्या पदवेदाराया सर्वेश्वरा रचणारा सृष्टी करणारा हर एक जीवी हसिता तुका नावाडता तुझे मुखार सर पडता तुका वाकणता. भावा भयणीनो आमी भेटोवन जे हे मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवां सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या कोणवळ्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो उंडो आनी दाकारचो वायन तुमच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचें इनाम सरकार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वासुया. वय अशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडतां आनी थेर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक त्रेगान रावतां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी तुज्या सर्गींच्या सरभक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या
जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय सगी तुका जय जय सगी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसुंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण दत्तस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती याजकां आनी धार्मिकां बराबर आमकां तूं सदांच प्रितिमोगांत एकवटान दवर पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या आमच्या मालगाड्यांचो आमी उडास करता बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन आनी येसुडीचे सर ते सांत भक्त तांच्या सांगाता सासणाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. समिया जेजू सगळे मेळोन देवाचें राज आमच्या मदें स्थापन जावच्याक झुजां खडकाय पयस वचोन माया मोगान आमकां जिवंक फाव जावच्या खातीर मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतलें ह्या कोरोना व्हायरस कर्गांतलें सांगातास ह्या दिसांनी जावच्या त्या जागतीक झुजांतलें तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत आमकां सवस्त कायदी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शांती आनी समाधान सदां काल तुमचे सव्या आसो तुमच्या सव्या माया मोगाचो करतो हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया शांती तुमकां पीस पी समाधान
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची आमची काकूत काकूत कर. कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी ताची कूड ताणें मोडल्या ताची रगत ताणें भरयलां आमकां सासणीक जिवीत लाभोवच्याक ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचे भाग म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. गायन संको E17 पेज 56. जशे फुलन येवचे साळ सूर्या कुशीन गुंता तशे सोम्या मन हे म्हजे तुकाच ते लावलेता. ये सोमिया काळजान म्हज्या राको नसा येण्याक तुज्या ये वेगी जेसुराया स्वागत करता तुका. कात्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे करच्या पासून आमी दोळे धांपया सम्या जेजूचें दर्शन घेवया आनी म्हणया मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पोई सक्रामेंतांत तू भोव सक्रामेंत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हण हांव पाती येतां. म्हण हांव पाती येता. तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करतां. तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत म्हज्या करतां. काळजांत तूं राव म्हज्या काळजांत तूं आनी राव. सर वस्तूं प्रासड सर्व स्तंभास हांव तुजो मोग करतां. हांव तुजो मोग करता. तुका मानवनांतल्या संगतींत हांव तुका मानवनांतल्या संगतींत हांवें मेकळो जावंक हांवें मेकळो जावंक म्हाका तुजी कृपा लाभय. म्हाका तुजी कृपा लाभय. सदांच उजवाडाच्या वाटेर म्हाका चलय. सदांच उजवाडाच्या वाटेर म्हाका चलय. तुजे थावन म्हाका केदिंकस तुजे थावनूक म्हाका केदिंगस मेकळो जावंक सोडिनाका. मेकळो जावंक सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. भोव मोगाळा सर्गींच्या बापा सर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दोशी केलाय. ह्या तुज्या कृपेच्या देण्यांनी सर संवसारी वस्यातान अलग रावंक आनी सर्गींच्या त्या सासणी जिविताचेर दीस लावन फुडें सरूंक तूं आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको G9 पेज नंबर 71. सम्य हांव वेता तुका अर्कां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. दिल्याय साबार देणी तुवें म्हाका भेटोवन दिता म्हजें जीवन तुका. सम्य हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन. भोव मोगाचे न्हू आतां आमी वस्तेच्यो रेतेऱ्यो आरंभ केल्यात. येवच्या मार्च म्हयन्यांत आनी एप्रील म्हयन्यांत आनी तशेंच मे म्हयन्यांत हांगासर वस्ते रेतेऱ्यो आसतल्यो. मार्चाच्या पयल्या हप्त्यान 6 तारखेतावन 10 तारखे पर्यंत आनी तशेंच 20 तारखेतावन 26 तारखे पर्यंत कोंकणी रेतेर हांगासर आसतली. तशेंच एप्रिलांत 3 तारखेतावन 7 तारखे पर्यंत पयल्या हप्त्यांत आनी 10 तारखेतावन 13 तारखे पर्यंत विशेष तरान 5 शावांची रेतेर हांगासर आसतली. आनी 11च्या हप्त्यान 20 आनी 4 तारखेतावन 20 आनी 8 तारखे पर्यंत येसू स्पर्शा
टीम आतावन ब्रदर टी के जॉर्ज आनी सांगात येतावन हांगासर कन्नड रेतीर हांगासर आसतली मे म्हयन्यांत पयल्या हप्त्यांत आनी तिसऱ्या हप्त्यांत 1 तारखेतावन 5 तारखे पर्यंत आनी 15 तारखेतावन 19 तारखे पर्यंत कोंकणी रेतीर आसतल्यो 22nd to 26 देर वील बी इंग्लीश रिट्रीट